हांव अमरनाथ पणजीकर, गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीचो म्हणयारो. गोंयचो राज्यसभेचो खासदार सदानंद शेट तानावडे हो गोंयच्या खुस्तार, गोंयकारांच्या खुस्तार आनी संविधानान जे गोंयकाराक अधिकार दिल्या त्या अधिकाराच्या निमतान आनी त्या आदारान हो राज्यसभेन पावल्लो आसा. गोंयांक रिप्रेझेंट करता, गोंयचें प्रतिनिधित्व करता. पण आमकां हालींच एक बातमी मेळ्ळ्या आनी ती बातमी अशी की हो गोंयचो खासदार आपणाच्या खासदार निधींतलो पयसो हो दुसऱ्या राज्याक घालपाक लागला. आतां प्रश्न उपस्थित जाता, गोंयान कामां ना काय? हो जो निधी मेळटा तो गोंयकारां खातीर मेळटा, गोंयच्या उदरगती खातीर मेळटा काय दुसऱ्या खंयच्या राज्या खातीर मेळटा? जी ऑफिशियल म्हायती आमचे कडेन मेळ्ळ्या जेतून खासदाराचे परफॉर्मन्स आसता, खासदारांचो पयसो मोडलो कितलो, खर्च कितको केलो, कितले प्रोजेक्ट आसा, ही म्हायती सरकारी म्हायती आमचे कडेन पावल्ली आसा. आनी ह्या म्हायती प्रमाणे जो गोंयचो खासदार आसा सदानंद शेट तानावडे, जो आदलो बीजेपीचो अध्यक्ष, तेणी गोंयचो निधी हो उत्तर प्रदेशान घातलेलो आसा, ही म्हायती आमकां मेळिल्ली आसा. आतां तेंच्यांनी हो जो खर्च केला तो लायटीचे खांबे घालपाक, हाय मास्ट पोल्स घालपाक. आतां हाय मास्ट पोल्स घालप म्हणजे उजवाड घालप. गोंयांत सगळ्याक उजवाड पडलो काय उत्तर प्रदेशान काळोख आसा म्हणून तुमी गोंयच्या पयसो गोंयचो तुमी उत्तर प्रदेशाच्या त्या खांब्यांचेर घालता. जवळ जवळ 50 लाखाचो खर्च तेंच्यांनी उत्तर प्रदेशाक खांबे घालपाक केल्लो आसा. ह्या खासदाराची तकली जाग्यार आसा काय ना हो प्रश्न पडटा. गोंयांत कितलेशेच कडेन आयज गरजो आसा. शाळा म्हणात, रस्ते म्हणात, समाज मंदिरां म्हणात, प्ले ग्रावंड म्हणात, स्कुलांक बशी म्हणात, एम्बुलन्स म्हणा, अशे जायते वावर गोंयकारांक दी सारके आसा. पूण ते करिनासतना आमचो खासदार आमचो पयसो, गोंयकारांक एलॉट जाल्लो पयसो हो उत्तर प्रदेशान घालता, हें आमकां अजाप दिसता. एकदम निराशाजनक ही खबर जावन आसा. ही खंयच्यान ताका तकली येयली आनी कित्याक केलें तेणें गोंयकारांक उत्तर दिवचें पडटलें. ह्या खासदाराचें जें काम आसा तेंय बाबत आसा. जवळ जवळ 29 प्रकल्प तेंच्यांनी हातीन घेतल्या, पूण तितूंतले फक्त 6 प्रकल्प हे कंप्लीट जाले आयज पासून. जी म्हायती ऑफिशियल म्हायती आमचे कडेन आसा, 29 29 प्रोजेक्ट तितूंतले फक्त ओनली 6 फक्त कंप्लीट जाल्या. जो हेंचो कामाचो हें आसा, म्हणजे कामां हेंच्यांनी कंप्लिशनाचो जो आंकडेवारी आसा ती फक्त हेंची आंकडेवारी 17.1 17.1 कंप्लिशन हेंचो पर्संटेज. आनी हेंच्यांनी जे कामांक तडीक लायला, कामांची जी पर्संटेज जी आसा ती 19.4. म्हणजे हेचें काम एक एक राज्यसभेचो खासदार म्हणून हेंचें काम कितलें बाबत, कितल्या कमी दर्जाचें आसा हे ह्या आंकड्या वरसून दिश्टी पडटा. 29 प्रकल्पाचे 6 फक्त 6 कंप्लीट जाता. 17.1% हे तुजे कामां कंप्लीट जाल्ली आसा आनी तुका जो पयसो मेळटा तितूंचो फक्त तूं 19.14% तूं कंप्लीट पुराय करता. म्हणजे तुमकां हें दिसती पडटा जेन्ना तूं पयसो गोंयचो उत्तर प्रदेशाक घालता, शाहजहानपूर ह्या गांवांत तूं ते लायटीचे खांबे घालता, हायपास पोल्स घालता. हांगा गोंयांत कितलेशेच अशे गांव आहा ज्या जाग्यार लायटीची गरज आसा, लायटीक अपग्रेड करपाची गरज आसा. आनी तुमी हे पयसो गोंयकारांचो, गोंयकाराच्या अधिकाराचो पयसो उत्तर प्रदेशाक कोणी अधिकार दिलो? कोणी अधिकार दिलो तुका गोंयकारांक हे प्रश्नाची उत्तरां दिवची पडटली. राज्यसभेन आमी पळयलें ह्या खासदाराची जे परफॉर्मन्स आहा तेंय व्हड कांय ना. गोंयांत कितलेशेच ज्वलंत प्रश्न आसा, जमनीचे प्रश्न आसा, उदकाचे प्रश्न आसा, लायटीचे प्रश्न आसा आनी लोकांच्या स्वाभिमानाचे प्रश्न आसा, प्रकल्पांचे प्रश्न आसा. हे सगळे तडीक लावचे सोडून हो खासदार कितें करता कांय कळना. आनी तूं आदलो भारतीय जनता पार्टीचो प्रदेशाध्यक्ष, तुका गोंयचें कांय पडोंक ना. गोंयच्यान तूं खासदार म्हणून वयता आनी गोंयकारांचे पयशे काडटा आनी थंय घालता, हें कांय आमकां कळना. सो तुका गोंयकारांक थोडे प्रश्न गोंयकारांक तुका उत्तर दिवचें पडटली की हे गोंयकारां खातीर एलॉट जाल्ले पयशे तुवें उत्तर प्रदेशान शाहजहानपुराक ते तुवें कित्याक घातले? हे हायमास पोल, लायटीचे खांबे हे तुवें 50 लाखाचो हो निधी तुवें गोंयांक खर्च करचो सोडून तुवें थंय कित्याक केलो? तुका उत्तर दिवचें पडटलें की गोंयांत सगळे प्रकल्प कंप्लीट जाले, पुराय जाली, सगळी पुराय उदरगत जाली, चकाचक जालें गोंय. कांयच गर्त्यो ना गोंयांत हें तुका उत्तर दिवचें पडटलें आनी शेवटाक तुका उत्तर दिवचें पडटलें की तूं जबाबदार उत्तर प्रदेशाक आसा काय तूं जबाबदार गोंयांक आसा. उत्तर दिवचें पडटलें. गोंय प्रदेश काँग्रेस समिती तुका प्रश्न करता गोंयकारांच्या वतीन, तुवें गोंयकारांचेर हो अन्याय कित्याक केला हें सांगचें पडटलें. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.